एजेकियल प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप. उपरांत ताणें म्हाका आयकासारकें व्हडल्यान म्हळें, शहराची क्यास्त लागीं पावल्या, हर एकलो आपापल्या हातांत नासाचे हत्यार घेवन येवं. तेन्ना उत्तरेक फुडो करून आसलेल्या वयल्या दारवट्या थावन 6 जण दादले आयले. हर एकल्यान आपापल्या हातांत मारेकार हत्यार घेतलें. तांचे मदें सनी वस्त्र नेसलेलो एक मनीस आसलो आनी ताच्या कमराक लेखाकाची तैली बांदलेली आसली. ते भितर सरले आनी पितूळचे वेदी बगलेक रावले. केरुबांचेर आसलेली इस्रायेलाच्या देवाची महिमा वयर सरली आनी मंदिराच्या हुंबरार रावली. सर्वेस्परान सनी वस्त्र नेसलेल्या आनी कमराक लेखाकाची तैली बांदलेल्या मनशाक आपयलो आनी ताका म्हळें, शहरांतल्यान आख्ख्या जेरुसलेमांतल्यान वच आनी तांतू केल्ल्या सगळ्या खांटाळ्यांच्या करण्या पासत रुदान आनी विलाप करतात तांच्या कपालार एक खुणा कर. ताणें म्हाका आयकासारकें हेरांक म्हळें, ताचे फाटल्यान शहरांतल्यान वसा आनी जिवीशी मारा. कोणाचेरी दयाळ दिश्ट घालिनाकात, कोणाचीच काकुळत करिनाकात. म्हाताऱ्यांक, युवकांक आनी युवत्यांक, भुरग्यांक आनी स्त्रियांक जिवीशी मारा, पूण खून आसलेल्या कोणाकच हात लायनाकात. म्हज्या मंदिरांतावन सुरू करा. तांणी मंदिरा मुखार आसलेल्या म्हाताऱ्यांक जिवीशी मारून आपलो संहार सुरू केलो. तेन्ना ताणें तांकां म्हळें, मंदीर भश्टाया आनी आंगणां मोड्यांनी भरा, वसा. ते भायर सरले आनी शहरांत तांणी संहार केलो. तेन्ना सर्वेस्पराची महिमा मंदिराच्या हुंबरा वयली भायर सरली आनी केरुबांचेर रावली. केरुबांनी आपले पाकाटे उबारले आनी म्हज्या दोळ्या मुखार ते धरणीतावन वयर सरले. ते वयर सरतना तांचे बगलेंची चक्रांय वयर गेली. सर्वेस्पराच्या मंदिराच्या उदेंतीच्या दारवट्याच्या प्रवेशद्वाराकडे ते रावले आनी इस्रायेलाच्या देवाची महिमा तांचे वयर आसली. हांवें केबार न्हंयचे देगेर इस्रायेलाच्या देवा पोंदा पळयल्ले प्राणी हेच ते आनी ते केरूब म्हूण म्हाका कळीत जालें. हर एक प्राणियाक 4 तोंडां आसलीं आनी 4 पाकाटे आसले आनी तांच्या पाकाट्या पोंदा मनशाच्या हातासारके हात आसले. तांची तोंडां हांवें केबार न्हंयचे देगेर पळयलीं त्या तोंडा सारकीं दिसतालीं. हर एक प्राणी शिदा मुखार वेताल्यो. देवाचे उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. अंतराळा वयर सर्वेस्पराची महिमा. सर्वेस्पराच्या सेवकांनो स्तुती करा. सर्वेस्पराच्या नांवाची स्तुती करा. सर्वेस्पराचे नांव सदैव सांग, आतां आनी सदांकाल. श्लोक. अंतराळा वयर सर्वेस्पराची महिमा. उदेंती तावन अस्तमते पर्यंत सर्वेस्पराचे नांव सदैव सांग. सर्वेस्पर सगळ्या राष्ट्रांचो धनी, मळभा वयर ताची महिमा. श्लोक. अंतराळा वयर सर्वेस्पराची महिमा. सर्वेस्परा आमच्या देवा सारको कोण आसा? उन्नाती ताचे सिंहासन. पूण सकला सर्गार आनी पृथ्वेर नदर घालता. श्लोक. अंतराळा वयर सर्वेस्पराची महिमा. माथेवा प्रमाणे जेसू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. तुजो भाऊ सूख करीत जाल्यार तूं वच आनी ताची सूख तुजे आनी ताचे मदें गुठान ताका दाखोवन दी. तो तुका आयकत जाल्यार तुज्या भावाक तुवें फाटीं हाडलोय म्हूण जालें. पूण तो तुका आयकना जायत जाल्यार दुसऱ्या एकल्याक वा दोगांक तुजे सांगाता आपोवन व्हर. कित्याक हर एक फिर्याद 2 वा 3 साक्षी आसून रुजू करूंक जाय. आनी तो तांकांय आयकना जायत जाल्यार ही सगळी संगत साबेक कळय. आनी तो साबेकी आयकना जायत जाल्यार तो एक अणभवरत्या बरी वा सुंकागारा बरी म्हूण लेखून ताका सोडून सोड.
देखून सतच हांव तुमकां सांगता, जे कितें संवसारी तुमी बांदतात ते सारकी बांदून आसतले, आनी जे कितें संवसारी तुमी सोडयतात ते सारकी सोडून आसतले. त्या शिवाय हांव तुमकां सांगता, तुमचे भितरले 2 जण एक मनाचे जावन खंयचीय एक वस्त मागतीत जाल्यार म्हजो सर्गीचो बाप ती तांकां दितलो. जंय 2 वा 3 म्हजे नांवी सांगाता मेळटात थंय हांव आसां तांचे मजगत. देवाचें उतर हें: वाखाणी तुका क्रिस्त.